घेवचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक आमी गीत घेवया U23 पेज 241. U23 पेज 241. नातरांक पळोवन खूब खुशाल वय न्हू सर आमी अशें म्हणटात न्हू चाबाय सामाय ती जाणटी खरें म्हणल्यार जाणटी म्हणल्यार कितें जाणटी म्हणल्यार तांकां ती जायती जाणार ती देखून आमी जाणटी म्हणटात सो तुमचे खुशालकायेन आमी वेळ काडीत आसतना तुमचे खुशालकायेन आमी केक तुमच्या फुड्यान दवरल्या कांय आमची शापाय चामाय फुलो माता विजय मारिना विजय मारिना विथ द किड्स शापाय चामाय
व्हेरी गुड. सगळी ताळयो मेळटा तांकां. आमचे ग्रँड पेरंट्स रावन आनी केक कातरपाक. खरेंच आमी खुशाल. शाबाय शामाय नातरांचेर तांच्या नातरांची आवय बापूय शाबाय शामाचेर पात येवन जायतीं जाणां आपल्या भुरग्यांक आपले शाबाय शामाय फुड्यान धरून ती कामाक वेतात. कित्याक ती जाणां की खूब मोग करता आनी तांकां बरें पळयतेच ती दितली म्हणून. देखून तुमकां आमी चड देव बरें करूं म्हणटात. केक कातरून गॉडसानीचो आवाज आमचो पादिगार गो. फुडें भाशेन सुरू करता. कोणी तरी म्हाका विचारलें भुरग्यांक, फादर, when you become a grandfather? Because you are already a father now, when you become a grandfather? I said, Baba, I don't think there's a chance now to become a grandfather. No, because you are young. मोगशा शाबाय शामायनो तुमकां पयली सुवातेर शाबासकी. आमची आमंत्रण स्विकारून तुमी आयली आनी आमची भुरगीं उमेदीन गेल्या दिसांनी आमची पंडुरां येतालीं हांगासर प्रॅक्टीस करून उमेद दिसताली. सो तुमी आयिल्ले पासत तुमकां शाबासकी. एक वस्त वो एक घडणी तुमचे मुखार. तुमी जायते फावटी म्हणटा आमची शाबाय शामाय आतांच म्हणटाले शाबाय शामाय शिकूंक नात, वो इस्कोलाक वचूंक नात. तशें न्हय तें. दुसरे पासून आमी पळोवया. एक फिरगोजेंतूय एक यादनीक नवोच आयलो. A new parish priest had come on an appointment. आनीकूय तो पळयता एक मनीस, एक दादलो इगर्जेचे फुडले वाटेन पास्तार जावन वेता. सकाळचो वेता. इगर्जेचे फुडल्यान मोदेक दारा लागीं उबो रावता, कांयच उलयना आनी वेता. उपरांत ताका गमलें हो शेतकार, शेतकामती. परतून दनपारच्या वेळार घरा येता तेन्ना खंय इगर्जेच्या मोदल्या दाराचेर उबो रावता, कांयच म्हणिना, परतून वेता. दनपारचो जेवून तशेंच करता. रातचो येता, सांजचो येता तेन्ना तशेंच करता. हांवूय पाद्री क्युरियस जालो. ही वॉज क्युरियस टू नो कित्याक रावता. आनीकूय एका दिसाक धीर घेवन ह्या पाद्रीन विचारलें, वॉट इज द फिलॉसॉफी बिहायंड यू स्टँडींग देर इन द मिडल ऑफ द डोर इन द मॉर्निंग, इन द आफ्टरनून्स एंड इन द इवनिंग? And he said, it seems, Father, I just tell Jesus. I don't know how to pray, but I tell Jesus, Jesus, I'm going to my field. Jesu हांव म्हज्या शेतान वयता. जेजू आतां हांव जेवंक वयता. जेजू आतां जेवून हांव शेतान वयता. जेजू आतां हांव परतून म्हज्या घरा वयता. हाका क्वॉलिफिकेशन्स नाकात. ही जाणवाय. दिस इज विजडम. तुमकां शाबाय शामायनो
तुम्ही जाणवाय तुमची जायती आसा जाणवायचो तेव्हा तुम्ही आनी तुमच्या भुरग्यांक नातरांक पंटुरांक ही जाणवाय वेगवेगळे भासान तुमी दितात आनीक अशेंच जी परंपरा हो कल्चर जो आमचो आसा कधी करून भारतांत आमी सांबाळून दवरुया शेपाय शेमायक मान रेस्पेक्ट दिवपाचो मोगान कुर्बायेन तांकां वागपाचें आनी म्हणजे सोयता तेन्ना अशें म्हणटा मेनी अ टायम्स वी से grandparents they are useless they are useless पूण हे उतर दोन भागांनी आमी पळोवया युजलेसाक यू आसा एस आसा ई आसा एल आसा परतून ई आसा आनी एस एस आसा पूण हांव हे भाशेन पळयता ग्रँड पेरंट्स आर यूजलेस म्हणजे आमी तांचो वापूर हो थोडो करता जे कितें जाणवाय तांचे लागीं आसा जे कितें बरें तांचे लागीं आसा ताचो कोणी फायदो काडून कोणी आमी भुरगीं आसात ती विसरता आनी ते पासत आमी म्हणूंक जाय ग्रँड पेरंट्स आमी शेपाय शेमाय म्हणूंक जाय वी आर नॉट युजलेस बट वी आर यूजलेस आमचो उणें आमी वापर करता मोगाच्या आवय बापूय मोगाच्या शेपाय शेमायनो तुमकां आनीक एक फावट शाबासकी बरें आमी तुमकां आवडयता देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें फुडलें जिवीत तुमचें जावं आनी मेरशे सायबीण सदांच तुमकां आपल्या बेस्तांवान देव बरें करूं देव बरें करूं फादर खरेंच आमी युजलेस न्हू युजलेस ओके तुमकां खुशाल करपाक आमचे मुखार आमची संदेशकारांनी एक धाकटुलो देखावो तयार केला जायती फावटी आमी आमचे शेपाय शेमाय एकसुरी सोडून वेता हे तांचे जाणटे पिरायेन तांकां आमचो मोग आनी सानात गरजेचो तो आमी विसरता तर पळोवया हो देखाव जाणटेपणांत आमी बोरवासाची खुणा जावया हो नाटकुलें बरयला आमचे संदेशकार फेल्सी तातूंत भाग घेता तिचे लिओकार्ड आकाश एलिसिया फेल्सी डॅरन मॅन्युएल सुकुरी ज्वेला आनी बाय पिडोरा आतां आमी आदींच फुडें पयली ताळी पेटोवया बापूय परदेसान वावर करतात तांणी आपल्या तिगाय भुरग्यांक शेमाय सांगाता गोंयांत दवरल्या हो देखावो आमकां कितें संदेश दिता तो आमी पळोवया हांव उलयतां तो शिकपाचो वेळ जालो ती आसून तिच्या मागीर भियेता ती म्हजी भुरगीं रावता थिंगा ताका दोतोर शिकोवपाक जाय पयलीं म्हाका बेजार ते हांव वयता ओके ग्रॅनी ग्रॅनी कसो फोन दी हांव मागीर दिसा करतलें दी कसो फोन म्हाका हेच्या दिसाची रील्स करपाक जाय आनी कितें कुमार ग्रॅनी तूं आवटडेटेड जाल्या राव तुका दाखयता हे हेड कार्ड नुवें आनी अशी उबी राव अशी उबी राव आनी हो हात तुज्या बॅगाचेर दवर आतां बरी दिसली राव तूं मुगे हो ड्रेस घाल आनी हांव तुजो व्हिडियो करता आनी कितें दांचेचें मोठें हात नासतलें हें पळय ड्रायर घालपाक आगे ग्रॅनी तूं घाल गे मागीर फादर आर्नाल्ड फादर
बेश्टीच फोगळा करताले ग्रॅनी. तू आणि तुझे रोजाराचे कोण दिसूय वर वाडळी करीत आसता. ती खबर सोड. तुवें आमकां ब्रेकफास्ट रेडी केला? होय बाय आमकां चाव लागता. मैं रात अगले तो सूझ औरत हूँ, किसी को छोड़ता नहीं हूँ, चाहे मेरा फ्रेंड हो या बॉयफ्रेंड हो. बाद में बहुत बोलो सामना होना तुमका, पहले समझाते तुमको. माइंडी रागा ना दिसता. मका तुझी स्वप्ना स्वप्नाता उगडास करी जाल्यार तू लागींच दिसता. फाटल्यान येवन लोक म्हाका हात लायता. दोळे उक्तीच करीत जाल्यार तू नाच जाता. डोळे उठे करून आगाज असा मोगा. आवय आवय कितें जाता म्हाका. काळीजे बुंदेंदे बुंदेंदे बुंदें जाता. आवय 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 बरें आमच्या भुरग्यांक गेली प्लेची रिहर्सल करताले. तुवें म्हाका डिस्टर्ब केलें. यू डिस्टर्ब माय रिहर्सल. बोले रेसून पुढे मोगा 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 ओळपाचे आनी उपरांत मागीर धाडपाचें. जॉनी खंय हा रे? अरे म्हाका एक एक्टर जावं आसलो मुगे प्लेईंग. जॉनी तुका जॉनी कितें जाय गो? हांव सगळोच तुजोच न्हू मोगा. मोगा आवय पूण तूं सेलेक्ट करता पूण म्हाका कसो एक डायलॉग दाखोवपाक पडटले. Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Johnny गेला च्या पिवपाक हॉटेल सायड पिवपाक आनी सेकंड हँड गर्लफ्रेंड रुपा. थिंगासर जणें म्हणटा आंकळांनी लिपा. ओके ओके पुरो पुरो डायलॉगान पास जातो. आतां म्हाका सिंगींग करून दाखोवपाक पडटलें. रामो येता म्हज्या जेवणास्तना. रामो येता म्हज्या जेवणास्तना. रामो जायना म्हज्या जेवणास्तना. जेवणास्तना. रामो जायना म्हज्या जेवणास्तना. रामो जायना म्हज्या जेवणास्तना. रामो जायना म्हज्या जेवणास्तना. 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 तुको आनी जे नासतना रावपाक जाता. तूं गबा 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 करून चिकनाचे बॉम्ब खाता मरे. आवय गे काका. आवय गे काका. कितू कोता आमची इंगा तोकली तू कोता. शाका आयकोन तू कॅन्सल मला कॅन्सल कोता. काका पण ना काका म्हणून दाखय. Ready? Okay, ready. Poilo ailo Johnny tane koleच नाचुले. मागीर आयलो टॉमी ताणे गिटा शिकयले. जॉनी आयलो बॉनी आयलो ताणे उडायले. जॉनी आनी बॉनी मोटरांनी भोंवडायले. हा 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 कितें करूं जॉनी तुका तुवें म्हूण हांव सोदूं. तुजे असलो दुसरो ना कोणू. समजोनी तुका कशें हांव विसरूं. हा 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 कितें करूं जॉनी तुका तुवें म्हूण हांव सोदूं. तुजे असलो दुसरो ना कोणू. सांगोनी तुका कशें हांव विसरूं. सांगोनी तुका कशें हांव विसरूं.
कोळे हा जॉनी गेला च्या पिवपाक आनी हे हांगा म्हणटा आनी हांव हेच्या मोगार लासता तुका आनी मोग जाय गो तुका सामकें म्हाका चल वयता गोंय सोडून आमी लंडनाक भाव करून वेतात एकदम बरें आसा मागीर लंडनाक आमी त्रास काडून दीस आनी रात आपले कामां करतात आनी मागीर गोंयांत येवन एक बंगलो बांदतात मागीर त्या बंगल्यान कोणूच आसना कसलो फायदो तर सारकें रे बाबा पूण आमच्याच पोटाक लागून आमचो गांव देश सोडून ती परदेसांत वेतात न्हय परदेसांत भाव करूंक जाय आनी पयशे करूंकूय जाय जी आमी स्वप्नां केलेली आसा ती स्वप्नां पुरी करपाक जाय पूण आमी मागीर परतून गोंयांत येवपाक जाय जाता तसलो एक पडटा तसलो एक बारीकसो धंदो करूंक जाय पूण बाबा मुशांक पयशांची चड आस जितले ती चड जोडटात ते तांकां पावना आनीक पयशे करून दिसतात ग्रॅनी आमी तुका एक्चुली सोडून कोणीच लंडनाक वचची ना आमी सगळ्यांनी विगडास करूंक जाय आयज ना फाल्यां आमी जाणटी जातली आमच्या घरांत आमच्या गांवांत आमच्या जाणट्या शेपाय शेमायचो आमी मोग करुया तांकां मानान लेखुया तांची मोगान सेवा करुया आनी तांची पिडेन तांचो परामोस करुया पुस्तकूय आमकां हेंच शिकयता आमच्या परस निराशी आनी कोण नासलेल्यांच्या जिवितांत आमी बोरवाशाची यात्रीकारां जावन हेंच आमचें मिसाळ जावन आसा ती तुमच्या बोरवाशाची उतरां आयकून आमचें मोग उजवाडायली बरेंच तुमचे शाबाक शाबासकी आमी तिच्या हातांत सोडून परदेसांत गेली होय आमी चुकली आमी फकत पयशे जोडून पयली आनी आमच्या घोराब्याचो आमी फावो ते परमणे परमोज करूंक चुकले बाय ते आतां फाटले आमी फाटीं सोडया विसरुया आमचो घोराबो मोगाचो आनी खुशाल दवरून आमी मावुया संदेशकारान तांकां अनेकदां ताळयो पेटुया जॉनी जॉनी च्या पिवपाक गेला आमचे पोटा केली चाव मारुया वेळार तोंड ओले करुया आमचे संदेशकारान तुमकां कडी चाव आनी कितें हांव दितली पूण केन्ना तुमच्या भुरग्या पळयले तुमकां होबरो जर सांगूंक कॉमेंट्स करी जाल्यार तुमकां तें सारकें हुस्कुटावन सांगूंक जाता तुमचे मदले कोणी ल्हान आसतना कसलोय तुमचेर कसलो पडोन कसलो दाग आहा कसलोय मार्क आहा आनी ताका पयल्यार तुमकां उगडास जाता आसतलो कितें हांव ल्हान आसतना फ्रेंड कसली मस्ती केल्या आनी केली म्हणून कोणीय हांगा फुडें येवन सांग बाय बरो स्ट्रीक आसलेलो आनी वाडदीर बी आसलेलो हांव ल्हान आसलेली KG1 KG2 म्हाका आजून उगडास आसा म्हाजे टिचरीन वायट कंप्लेन केल्ले तुजें चेडूं कांय
बरोवपाक ABC कांयच बरोवंक नाका ताका घरा व्हर आनी शिकय आनी मागीर घरा येतरीच म्हाजे बायन म्हाका भरपूर मारले त्या माराचो म्हाका अजून पासून उगडास आसा आनी त्या उपरांत शिकोवंक लागलें. With my grandparents, in my neighbor's house there was a fight, a boy and a girl, and so the boy's mother came to fight with the girl's parents. So this was very new. I was about 7 years old or 8, and I went to hear what they are fighting. It was for the first time I'm seeing a fight, and my grandmother, she was very delicate and nice lady, and she came softly behind me and took one stick and she beat me on my legs, not to listen to other people's fights, not to ever do that, and that memory is still in my head. Yes. Thank you. Mind. Thank you. बोलले बसय आमी मेळाले हांव उबें रावलें तेंच्या पडली सकत कळण पडली हांव पेंवता म्हाजी जायना अशी म्हाजी माय बी येवली हें शिवडी घेवन मारून म्हाका कोणी म्हणलें जाणटे भुरगीं म्हणून तेका मान्य काय ती भुरगीं ना तेन्ना नको देव बरें. बरें दिसलें आयक बरी कोण ह्या भुरगीं. हॅलो त्या उपरांत आमच्या सकयल एक ग्रावंड आसलो त्या ग्रावंडाचेर हांव हेरां बारा भुरग्यां बारा खेळोंक वयतालो आनी मातशें वगूप जालो येवपाक जाल्यार माय तुज्या लागीं घरा पळोवन मारताली कालमो 2-4 फावट म्हणटाली हांव आयकना पूण असो आतां आमच्या व्हडीन सांगना ती शिवडी घेवन बरेंच ती व्हडली शिवडी घेवन येताली आनी आमकां झडपयता घरा पावस चड सारकी तूं तुज्याकूच केलो तूं कित्याक रांगोळी ना तुका हें ना तें ना आनी तेन्ना आमी मागीर मातशें दुसरे भाशेन जातालें. देव बरें. Thank you.
Very nicely you performed. केन्ना तुमकां दुखता तेन्ना चवगडास करात. परत साऊंड सोदता सर मानुएल. आमकांय उमेद भोगता. खरेंच तुमी जावन आसा एक कुटुंबाची मुळां जी आमच्या भुरग्यांक सगळ्यांक एकठांय हाडटा, मोगान तांकां वाडयता आनी देवाचे भिरांतेन आनी देवाचे कृपेन तुमी तांकां वाडयता. कोवीड आयज आमकां इवांजलान मेवला कशे भाशेन शीस जेजू कडेन विचारता आमकां मागणी करूंक शिकय. हेंच काम तुमी करता. ह्या तुमच्या नातरांक देवाची ओळख तुमी दिता. हो बरो भाव स्वताच फुडें वचचो आनी अशेंच तुमच्या नातरांक देव कृपेन आनी देवाच्या मोगान वाडोवचें. सगळ्यांक तुमकां आमी खुशालकायेन देव बरें करूं. बोट रावत.